तुमची वरो बरे असा ते धिराण करा कोण किते म्हणून मागणे आमचे असले जैता तुमका पायतले शिकारीच बरे मोर तुमचे सदा वाटणतेले या सुमित कार्याचे सोय सोडून अंशमध्ये हजर आसात कार्याच्या अध्यक्षस्थानावर सोबत असचे आमच्या DCCचे विकासचेराल मनसिंचोर बाबू मॅक्सिम नोंदना आयच्या कार्यक्रमाचे केंद्रबिंदू जावन असचे फादर रोनाल्ड प्रकाश डिसोजा ICYM केंद्रीय समितीचो डिरेक्टर बाब अश्विन कार्डोजा ICYM क्रांती अध्यक्ष मनीष जेसन पेरेरा शिरकाळी अंका ICYM चो अध्यक्ष लिओन तशेंच कार्यदर्शी बिना वेदिका पगाडीचे म्हणून तुमचे लागीं हांव विनंती करता आरंभ सर्व असतात अर्धे कार्य सोपले म्हणून करते तर आमच्या कार्याक बरो आनंद दिजे तर कडेचा अंशमध्ये असलेल्या मनाच्या सैर्याक आणि जमलेल्या सर्वांक बरो स्वागत व्हावं आम सर्वांक स्वागत करून उभारलेला ICYM केंद्रीय समितीचो अध्यक्ष मनीष लिओन सोडाना बिंदू तुमचे स्वागत घडयो उगल्यो वरां आवली दीस सापून गेले वर्सां पाशार जाली आलतोडी आसले दोनीक पोलतोड्यान फावयलो एक मात दोनकार आज आपली दोन साडून दर्या कुशीन तोंड फुडें सरला वैभवाचनो मनात बाप रोनाल्ड प्रकाश डिसोजा जागा आमी मोगान बाप रॉड्स म्हूण आपयता ते तिरोत्तर जावन 16 वर्साची आपली सुदीर्घ अवधी सोंपोवन घंटल काडटे एका बागी फिरकजेक भर जावन वेचे घडी उतेल्या निस्वार्थी मनान उपकारी काळजान युवजनांक एक मार्गदर्शक आनी देख जावन आपली जिणी जियेल्या आमच्या मोगाळ तिरोत्तर बापाक उल्हासूं आनी बरें मागच्या ह्या कार्याक तुमकां सर्वांक हांव स्वागत करून हांगासर उबो आसा पयल्यान पयलें आमचे सगळे आजार आसा DCCचे आडारते सोडून काणकोणचे जायत्यो जबाबदारी राटावाळी आसल्यारी हे सकट एक दवरून युवजनांक प्रेरण दिवच्या मोगान आमचे सगळे आजार आसात आनी आयच्या कार्याचे अध्यक्ष स्थान सोबून आसात मनसिंचोर बाब मॅक्सिम नोरोना बापानो तुमकां ह्या कार्याक मोगाचो स्वागत मागता हांव उलो दिता रक्षीत आनी फूल दिवन स्वागत करता कलतेपण मायपासी नडते पोट आसून मोवाळ उलोवणे आदर्श जिवीत गुण चिंतपाचे विशाल तशेंच वैज्ञानीक मनोभावाचे अशे समाज केल्यांनी आनी गुणांनी भरलेले एक याजक अभिव्यक्ती खातीर दीस रात युवक जावन
वावर साबार युवजनांक युवा मुखेल्याक जावन परसडून आनी बरो फुडार बांदून मेल पंप जाल्ले आमचे मोगाळ तिरोडकर बाब रोनाल्ड प्रकाश डिसोजा जावन आसा. आदेश म्हळ्यार तांकां बरें मागचे शाबासकी पाठोवचे मुखल्या मिसावाक जैत मागचे जावन आसा. कशें वळचे उतार रावुल्ले कडेन रावना तशें जिवीत म्हणल्यार कालचक्रात ह्या घडयेची जावं आदेश कार्याक आमी फुड करीत पडटा. आनी आतां आयलो तो वेळ फाटल्या 8 वर्सां जावन कळमेत नासतना आयचे मंगळूर DSCचो डिरेक्टर जावन मिसा जावन गेल्ल्या आमच्या मोगाळ बाब रॉनी हांगा विनय मागच्या आनी मुखल्या मिसावाक बरें मागच्या. ह्या कार्याक हजर जाल्ल्या बापानो तुका सर युवजनातर्फे मोगाचो मानाचो आनी घराचो स्वागत मागता. हांव उलो दितां मिनल आनी फुडलीं स्वागत करच्या. चुरूक क्रियाळ सुटसुटीत जावन आसचे आनी डिरेक्टर बापाचो भाव येदोळूच अधिकेतलो जावन आसा आमचो मोगाचे बाप अश्विन कार्डोजा. बापानो तुमकां ह्या कार्याक मोगाचो येवकार मागता. हांव उलो दितां सुजय आनी फूल दिवन स्वागत करच्या. DSCचो अध्यक्ष जावन आता कर्नाटक प्रांताचो अध्यक्ष म्हणून सुकन अधिकेतलो ताणें युवा मुखेली मानेस्त जेसन पेरेरा शेताडी तुमकां ह्या कार्याक मोगाचो स्वागत मागता. हांव उलो दितां अजित पिंटो आनी फूल दिवन स्वागत करच्या. तशेंच आमचे मदें आसा क्रिया आनी तशेंच म्हाका पाटी दिवन आसचे कार्यदर्शी बिरावास ताकाय ह्या कार्याक मोगाचो स्वागत. युवजन म्हणल्या फुलांच्या व्हडतात युवा मुखेली म्हणले कळे जावन परसडचे DSCचे अध्यक्षस्थान सोपयलेले हर एका कार्यानी बापाक सांगात दिल्ले जायतो वावर साबार क्रिकेटांनी क्रियात्मक रितीन मांडून साबार योजना यशस्वी रितीन पोताक पावयलेले तालेंतांनी भरिल्ले मुखेली आमचे सगळे हजर आसा. तुमकां सर्वांक मोगाचो स्वागत मागता. आयचे कार्य व्यवस्थीत रितीन मांडून हाडून आतां आद्य पावलेले जावन आसा DSCचे प्रस्तुत केंद्रीय समिती तुमकां ह्या कार्याक मोगाचो स्वागत. तशेंच आमचे संघात हजर आसात जेस्विका गॉड्रेस इंटरनॅशनल यूथ एडवायझरी बॉडी असो सांगून तुमकां ह्या कार्याक मोगाचो स्वागत मागता. तशेंच बापाच्या मोगान हांगासर हजर आशिल्ले सर्वांक एका सुत्रान मोगाचो स्वागत मागता. हांव सर्वांक स्वागत केल्या अध्यक्ष विनोद सडान तुका ह्या कार्याक स्वागत सुस्वागत. फदरान मेळिल्ल्या सर्व अध्यक्षांची भोगणां सांगात लागल्यान आमच्या समेस्तरांनी काळजाची भोगणां उसारो एका अध्यक्षाक वेंचून काडला. ह्या अध्यक्षाची मोठ्यान वळख दिवची तर व्रत एक प्राध्यापक बरो उलोवपी लोकांक कार्य निर्वाहक फदरान आयज गोंयांत मेळिल्लो पयलो अध्यक्ष त्याचा मनीस नेल्सन मनीस उजिरे ताका तुमी मुखार येवचें आनी तुमची भोगणां धुरी विचारची. सुमेस्ताक देव बरो दीस मागता आनी देव बरी सांज मागता. शिफ्ट करून उलयलो 2 फावटी मात हांव एक म्हज्या काजार दिसा आनी एक आज कित्याक शिफ्ट करल्या म्हळ्यार म्हाका विश्रांत उलयतना कित्याक सुसू कोणाचें नाका म्हणून इतलेशें प्रिपेर करनाय ना देखून ती भोगणां तुमच्या मुखार बरी जाय जाल्ली आनी ह्या अभिमानाक हांव आभार मानता. ह्या वेळेचेर बसून बापाच्या विश्रांत उलोवंक हांव सूक्त आनी योग्य म्हण चिंतून म्हाका वेंचून काडिल्ल्या सर्व कारणीकर्त्यांक देव बरें करूं म्हणटा.
बाबरावनी निर्देशक जावन ऐसव्याचे सुकण हाती घेत असताना ताचे निर्देशकपणाकान अध्यक्ष जावन वावरलो अनुभव म्हजो आनी जायते वेळेचेर हांवें खुशी उसारली आसा बाबरावनीचो पयलो अध्यक्ष हांव उरलो ओके आनी ह्या खुशेच्या दिसर एक अभिमान म्हाका आसा बाबरावनी म्हजो निर्देशक म्हणून सांगूंक हांव अध्यक्ष म्हणशा की बाबरावनी म्हजो निर्देशक म्हणून सांगूंक म्हाका व्हड अभिमान आसा हांव चिंता की विशय बाबरावनी ही कळीत आसा आनी बाबरावनी म्हजे जायते बरी उसारी आसा मोगाच्या युवा समुदायान उसारचें बाबरावनीक ऐसव्या निर्देशक जावन जातना काय 1-2 वर्सां म्हणून सांगून धाडिल्लें गी म्हणून उत्तर म्हाका पूण तांचे तान हांवें आयकलें पूण ताचे उपरांत एक ल्हान वर्स घडलें 1 वर्स गेलो 2 वर्सां गेलो 3, 4, 5 अशें 8 वर्सां म्हणसर ताणें ऐसव्याची सेवा केल्या ताचे पयलें वायसेचो सुदरेतर म्हणजे ह्या जागी जिनियसो दनपार ताणें युवा जनां खातीर करसिला हांव आनी म्हजे दुसरे सवार युवा जनांची ऐसव्यात वावर समोर वायट केल्ल्यांची त्या वेळार म्हजे आनी म्हजे दुसऱ्या सर्व युवकाच्या मतींत उदेले एक चिंताप बाबरावनीक एक गरज मेळत आनी ह्या चिंता फाटलो तीर आज ह्या वेदीचेर हांव तिळसूंक खुशी पावता बाबरावनी तुमच्या त्या बरेपणांत जायते युवक बरे जाल्यात ऐसव्याच्या कार्याच्या वेदीर आदलो कोंकणी बाब अध्यक्ष स्थान सोबून आसलो आनी त्या वेदीचेर म्हाका प्रास्तावीक उलोवंक सांगिल्लें आनी त्या प्रास्तावीक उलोवपाक गवळी बाब बसयल्या त्या वेदीचेर हांवें म्हजो काळजाचो आनी मोतीचो पत्रेक उसारलो आनी गवळी बाबा लागीं हांवें सांगिल्लें गवळी बाबानो बाबरावनीक आमी एक फिरगज विकार जावन पळोवंक आशेता आनी त्या वेळार गवळी बाबरावनीक पळोवन हांसलो त्या वेदीचेर इल्लेशें धनात्मक रितीचें हांसोवकार दिलो आनी म्हाका इल्लें वेळ दिसलें कार्य जाल्यार मागीर बिस्को काय म्हणटा गेलो म्हाका आनी बिस्को म्हज्या लागीं आयलो फंक्शन पुरा जाल्या उपरांत आनी ताणें उसारली उतरां म्हाका अजुनूय उडास आसात बाबरावनीक विकार जावन तुमकां मात्र न्ही म्हाकाय पळोवची आशा आसा म्हणून आनी ती आशा आतां येदोळ हांगासर पावल्या आनी ह्या अपुरबायच्या वखदार बाबरावनीचें जिवीत एक लिसांव महात्मा गांधीजीन बरयल्लो बूक आसा माय लायफ इटसेल्फ इज अ मेसेज हांव चिंता बाबरावनी तुमचें जिवीत एक मेसेज देखून हातूंत जायतें कांय उलोवंक ना पूण आमकां आमच्या आशेक कारण आसा तुम्ही चिंतून पळोवप बाबरावनी कित्याक आमी फिरगज विकार जावन पळोवंक आशेता आनी ह्या कारणाक वस्तू रितीन आमकां कळना एक आशा आसली फकत इतलेंच ह्या एका परिस्थितींत कोविड-19च्या परिस्थितींत कोणालाय आमी विचारलें जाल्यार तुजें मुळावें गरज ह्या मतीचो प्रायोरिटी म्हळ्यार हर एक म्हणटलो की भलायकी मात्र म्हणून दुसऱ्या खंयच्याय आतांच्या परिस्थितींत आमी प्रायोरिटी दिवंक शकना आनी बाबरावनीक आमी खूब लक्षान पळयल्लें आसा आनी म्हजो अनुभव की कितलेशे फावटी बाबरावनी रातीचे जेवण आसतना या जेवण आसतना कितलो आसा आनी म्हजी आनी तांची बरी मेमोरी आसा आमी कोचीन बेकरी घेताल्या 2 पप्स आनी 2 लायटी आनी थंयसर बाबरावनीचें पोट भरतालें आनी बाबरावनीक आमी पळयना आनी दुसऱ्या पात्रां मागीर पळयना आनी आमच्या मतींत असो उपाय इतलो आसलो की बाबरावनीक एक सिस्टमॅटीक रितीन एक लायफ जियेली जाल्यार एक फिरगजीस मेळचें म्हणून आमची आशा आसली आनी ह्या आशा फाटल्यान दुसरो खंयचोय उद्देश नासलो बाबरावनी तुमी खंयच्याक ग्रेट मॅन ऑफ इंडिया ग्रेट मॅन ऑफ गुजरात म्हणून हांसून दिला त्या तीन सांगांती आसतलें तेन्ना हांव चिंता उरतलो म्हाका हांवें चिंतचें फस्ट टायम म्हाका मेळ्ळें तेन्ना म्हाका भारी खुशी जाली नेल्सन ग्रेट मॅन ऑफ इंडिया गुजरात म्हणून ताचे उपरांत आनी लोक आयले तांकांय तेन्ना हांवें चिंतलें हो मनीस कोणायकी दुखोवंक शकचो ना पूण हर एकल्याक खुशी दिवंक शकता आनी बाबरावनीच्या निर्देशकपणाखाल कोण सकयल तरणाटे वाडल्यात ते सकयल जिणेंत बरेच जाल्यात
तर कोणी फार जाऊन ते सगळे जिनेत बरस जायला हांव चिंता खंयच्या एका जमोतींत खंयच्या एका मिटिंगांत बापरावनी राग जाल्लो ना म्हणून म्हजी आलोचना कित्याक तेदा आतां 40 म्हाका वस्तू फरक आसा म्हणजे जर बापा तेदा आमी रांदताले या आयसव्यामांत हांगा दफ्तरान कॅसिना थोडे तरणाटे आसले आमी रांदताले आमी तेन्ना बरें रांदी घातलें आतां रांदिना आमी बरें पूण आमी रांदलें तर बापरावनी आमचे वाटो जुंपतालो ह्या आमचे वाटो करतालो पूण एक आमी सोनवाराच्या घरा येताले म्हजो गांव उज्जैन आनी तेन्ना फाटी येताना टिफिनाक खाली पयले शाळेचें आसलें आनी थोडी थोडी बापरावनी आता दुकान असं की होतं म्हाका तर मस्त आशा आसली आमी हाडटाले आनी सोमार मंगळार बुधवार ते पावताले उपरांत ब्रेस्तार शुक्रार सोमार इतली परिस्थिती आमची देखून एडजस्टमेंट जावन आमचे सांगाता बापरावनी आसलो आनी थंयच्यान हांव सांगता बापरावनी येताले आयज वेळार म्हाका जायते बरें बरें लागलां एका बर्थडेच्या दिसा बापरावनीच्या हांवें फेसबुकार एक स्टेटस घालो आनी जायते बरें येयले आतां न्हू वस्तू बरें दनपार असो विशय गेला तो एकलो पाद्रे हांवें या अशें वस्तू बरें आनी त्या एका मेसेजीक म्हाका जायत्या पाद्र्या बारी कितलें बरें म्हणून सांगलें म्हळ्यार गलजन पाद्रा भविश्यान तुका बरी अभिप्राय आसा आनी तुमचे तसले तरणाटे आसल्यार आमकां आनी किसरीत वावूर करूंक उर्बा येता म्हणून पूण एका पाद्र्या बाबूक तो म्हाका काल्याक तशें भोगलें म्हणून एका पाद्र्या बाबूक सांगलें आमी बोले करीत जाल्यार रेस्ट कांडी जस्ट पडटा म्हणून एखादो स्टेटसाक रिप्लाय देखून म्हजी आलोचना हांवें रिप्लाय दिली जर तर ती विशय जर बापरावनी तात्काळी एक्सेप्शनल ताका बरें करीत जाल्यार रेस्ट करचें म्हूण ना म्हणून म्हजें आलोचना आसली आखेर तेच्या फुडें बापरावनी आयज वेळार म्हाका आयलो 8 वर्सां पयलें आनी आतां मेंटल कॅटेगरीक विकार जावन येता ताच्या पयलें 8 वर्सां वायसेसांत ताणें वावर केला हांव चिंता युवा संचालनांत एक 2 काळ बापरावनी तुमी लिपोवन गेल्या एक क्रिस्ताव पूर्व आनी एक क्रिस्ताव शाखा म्हूण आसता हांव धैर्यान सांगता एक रॉनी पूर्व आनी एक रॉनी शाखा खंडीत युवा संचालनांत तुमी काडलें तें मायलस्टोन या तुमी दवरलें तें मायलस्टोन हर एक आदर्श जातलें आनी तुमचो तसलो पाद्र्यार आयज म्हाका मेळिल्लो आमकां आमचे भाग्य म्हणून आमी पातयता आखेर करच्या फुडें देशाचे खंयच्याय पाद्र्या बालांनी बापरावनीच्या मोबायलांत आसले तितले तरणाट्याचे नामगारां दुसरे खंयच्याय पाद्र्या बालांनी आसूंक शकचे ना वय कळ्ळें म्हणटा तुमी म्हणल्यार तितल्या तरणाट्याचे नंबर बापरावनी तुमचे लागीं आसा हांव तुमकां आश्वासन दिता तुमच्या विकारापणांत कितेंय गरज भोगतात म्हूण जाल्यार ते ICY म्हणले हेल्पलायन नंबर आसा पळय खंयच्याय एका नंबराक तुमी खंडीत संपर्क करा या कॉल करा तुमचे गरज खंडीत एक ना एक तरणाटो तिरसितलो कित्याक तुमी तांची गरज एक ना एका रितीन तिरसिया म्हूण सांगून तुमच्या जिवितांत सगळें बरें जावं दी तुमची भलायकी आनी तुमचें जिवीत आनी तुमच्या कितें सगळें बरें जावंक आसा तें सगळें जावं दी आनी तुमकां फिल्गर्स मेळिल्ल्यान जायत्यो जाणांक संतोश जाला तातूंत हांवूय एकलो तशें वेळेर गंटल फिल्गर्स मेळिल्ली आमकां बारी खुशीच देखून तुमच्या जिवितांत चडीत आनी चडीत आनी तरणाटो जावंक आसूंक आमी तुमकां पळोवंक आशेता आनी तुमकां बरें जावं दी म्हूण सांगून तुमकां आपणायलो गंटल कॅपिटल्सचो लोक बागी म्हूण सांगून म्हजी दोन उतरां कितें करता देव बरें करूं अपूर्वांच्या उतरांनी बोगडा उसारल्या आमच्या नेल्सन मनीस तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आता मगाच्यान पदनामीक संघाचा वावर केले सर्व अध्यक्ष मुखार येतात मुखार पदनामीक फुलांचो चेलो घालल्यार मान करून खुशी भरतात रेकन सोनेस अध्यक्षाने मुखार येवचे लेकिन सरकारी व्यक्तित्वांचो आवाज सगळो आमी दिवचो Fala, Ashwin. Dobrego servo अध्यक्षांक Hava burada Kudasıkın papayla ICY'ya केंद्रीय समितीचो डिरेक्टर जावन सुपरफास्ट येतो मराठी बाब अश्विन कडवजा
बाबरान एक उद्देश दोन शब्द उकलायचे म्हणून तुमच्या लागीं विनंती करता. वेदीर हजर असलेल्या बहुमनाधिक मोठींच्यो मॅक्सिम नोंदणा बाप रॉन्स आजेकार आणि वेदीर असलेल्या युवा मुखेल्यानो, वेदीच्या मुखार असलेल्या युवा मुखेल्यानो, तुमकां समेस्तांक मोगाचो प्रणाम. युवा जनाची मोना जिखूंक चलीच न्हय. जर तर एक व्यक्ती युवा जनाची मोना जिखता तर त्या व्यक्ती खातीर कितेंय कश्टाचें काम आसूं दी ते करतात. आणि आता साक्ष फादर रॉन्स आजेकार. बाप तुम्ही लाकी कित्याक तुम्ही युवा जनांची तांची खास जिखल्यात, तांची मोना तुम्ही जिखल्यात. आणि आज विशेष रितीन फाटल्या वर्सांनी तांणी केल्ले कार्यक्रमां पळयत आसतना आमकां कळीत जाता खंडीत जावन जर तर तांणी जिखून नासलें जाल्यार तें साध्य जातलें ना. आणि आज ह्या कार्याक तुमच्या जायत्या अभिमानीक येवन मोन आसलें, पूण आमकां या पुस्तक काळार कितें करचें म्हणून कळोवंक नासलें. मागीर आमी तांचे रिक्वेस्ट केल्या वेळा आज खंडीत जावन जायते जण इंस्टाग्राम युट्यूबार पळोवन तुमकां विशेष दिवन आसात. हाका जावन आसा तुमचें बरेंपण. सो फादर तुम्ही ग्रेट, तुम्ही यालाच ग्रेट म्हणटात आणि आज तुम्ही ते ग्रेट तुमचे ग्रेटनेस दाखवून दिला. आणि मोगाच्या युवा जणांनो, आज तुम्ही व्हड व्हड उद्यान पावल्या जावं पुरो. आज तुमकां बरें धैर्य आसा, धैर्यानीत जाल्यात. हांगासर नेल्सन मोंडीसर तांची खालसाची बोमना उलयलो. हांगासर एमसी ह्या नृत्य कितेंय केलां जावं पुरो. हाच्या फाटल्यान हें धैर्य मेळत जाल्यार एक वाव केल्लो एक खेळगडी आसा, एक कोच आसा, तो जावन आसा बाप रॉन्स आजेकार. परत युवा जणांनो तुम्ही बागी जावन आसात. तर फादर रॉन्स आजेकार गंटल गटे मुजस गटेचे विकार जावन येत आसतना खंडीत जावन म्हाकाय वरतो सोडतोच कित्याक तुजो विकार हांगासर आसा. सो तुमकां हांव बरें मागता. तुमचें जिवीत नान्यता बरी, तुम्ही आकर्षण करची सगळं तुमकां आसा. युवा जनांक तुम्ही राष्ट्रीय आंतरराष्ट्रीय माठार पावयली कीर्त तुमची. खंडीत जावन राष्ट्रीय माठार आनी आंतरराष्ट्रीय माठार तेंचो वसत जाल्यार कीर्त तांची जावन आसा. आणि तांच्या ह्या अवधेंत येदोळ वसो ते वर्ल्ड युथ डेक वचोनात. आणि हांवें विचारलें फादर कित्याक वचोनात, अवकाश मेळ्ळो तुमी कित्याक उडयलो. तांणी म्हणली उतरां म्हाका तुका येवंक लागली. तांणी म्हणलें फादर हांवें त्या पयशांक कांय युवा जनांक काम करता. हांव येचे गेल्यार उशेर पूण हांव त्या पयशांक हांव युवा जनांक काम करता आनी तें करता दाखयला. खंय जावन फादर तुम्ही भोव सुबीत रितीन तुमच्या कलतेपणान आनी तुमच्या बळपणान युवा जनांक तुमी नेसून दिल्यात. येत आसतना तुमी आनीक मिसांव संपवना, मिसांव सुरू जाला नवे मिसांव कधी जावन युवा जनां सांगता मात न्ही सगळ्या लोकां सांगता आसतलें. आमी बरें मागता तुमकां आमी देवाची दिसता आशिर्वाद मागता. आनी तुमचें मिसांव आनी कळावळी जावनी चड युवा जनांक आकर्शण करा. आमकां ही सेटअप वचलाक आमकां गरज पडटा आसतना तांच्या फाटीं युवा जनां आमकां दिया म्हणून आमी उलोवंक दिता. समेस्तांक देव बरें करूं. देव करून बाप अश्विन कळवळचा तुमकां प्रस्तुत वर्षाचे कार्यकारी समितीतर्फे बाबराव इंडिया सगळे आभार मानून आणि मुख्याध्याच्या विसावांक बरें मागोवन मुखार येता कुमारी अंसिता डिसोजा कवडे. वेदी रसच्या विकार जनरल बापा, आईसलैंड डायरेक्टर फादर अश्विन कार्डोजा, प्रांतीय कर्नाटक प्रांतीय अध्यक्ष जेसन पेरेरा शेतलडी आणि लिओन अध्यक्ष आमचो आणि कार्यदर्शी वीणा. तशेंच आमचो फेवरेट हिरो म्हणून येता आमचो मानदीक बाप रॉनी. तुमकां प्रणाम पठयता. बाप रॉनी रॉन्स आजेकार, फादर रोनाल्ड आयसीवायएम आमचो फादर, आयसीवायएम डिरेक्टर, युवा स्फूर्ती अशें विविध नांवां म्हणून व्यक्ती एकलोच. फाटल्या 16 वर्सां हांव युवा संचलनाचे निर्देशक जावन सेवा दिलो. आमचो सर्वांचो मोगाचो यासारको फादर रॉन्स, द ग्रेट मॅन ऑफ इंडिया, पाकिस्तान, गुजरात. युवा स्फूर्ती माननीय बाप रॉन्स आजेकार म्हणजे रोनाल्ड प्रकाश डिसोजा. बाबांनो
तुमचे हास्कुरे मुखामळ संतोषान भरलेली उतरां आमकां युवजनांक संचलनात मुखेली जावन सेवा दिवन प्रेरण जातले. आमचे थंय आसची तालेंतां सोदून काण ताका जोगती वेदी तयार करचें, तालेंतां उच्चीत करचें. तुम्ही हिंसो पाठिंबो वर्तो जावन आसलो. हर एक युवक युवती तुमकां प्रमुख जावन आसले. सादें जीवन तुमचें तें सादें जीवन आमकां प्रेरण जाला. तुमच्या भलायकेची चिंता करिनासतना युवजनां खातीर वा कोणी करचें आसल्या वेळार एवर रेडी आसचो येतात म्हळ्यार बाब रॉनी कुमिन्स. सेवेद्वारे मुखेलपण आमच्या संचलनाचे मिसांव तुमच्या मार्गदर्शनाखाल खंडीत केलां. हाका उदाहरण दिवचें जाल्यार मिशन 25K, K2K, मिशन के दीस आनी रात म्हणनासतना युवजनां सांगता तुम्ही केल्लो वावर विशिश्ट. सवार दीस तुम्ही न्हीद आनी एकच घंटो फकत एकच घंटो तुम्ही न्हिदले आमी पळयला. युवजनां सांगता तुम्ही केल्लो वावर फादर खंडीत एक विशिश्ट म्हण सांगीत तुमकां आमी आभारी जावन आसा. रेड ड्रॉप, यूथ बायबल कन्वेन्शन, यूथ इयर अशे हर एका कार्यक्रमात सुपरहिट जाल्यार तुमचे एक मार्गदर्शन आनी निर्देशक जाल्ल्याने जाला आनी राज्य आनी आंतरराष्ट्रीय मट्टार जाल्यार आमकां शाबासकी मेळोनूच आसा. केंद्रीय समितींत जावच्या जमते वेळार फादर रॉनी पयलेंच येवन यूथ ऑफिसांत रेडी रावतालो आनी सर युवा मुखेल्यांक बारी हांसोवन म्हणल्या बरें आमकां तांणी स्वागत करची रीत आनी आमचे कडेन गजाली करचें आनी मिटींग स्टार्ट जाल्या उपरांत कार्यक्रमान एक येवजण करचें. अर्थभरी दिवचो संदेश खंडीत युवा मुखेल्यांक आमकां प्रेरण जावन आसलें. घटकांनी वाराड्यांनी कार्यक्रम आसतना भेट करचें, तांकां दिवचो संदेश सक्कड युवा जनांक संतोष आनी फादर रॉनीच्या बोलेरोर वयचें म्हळ्यार सक्कड युवा जनांक बारी संतोष. बाब रॉनी आनी युवा मुखेली घटकाचे भेट वाराड कार्यक्रमाक येताना वयचे आमी बोलेरो गाडयेर तातूंत साऊंड बॉक्स कांय ना. फादर रॉनी स्टार्ट करचें पद म्हणून ताचे उपरांत आमी स्टार्ट करचें आनी आमचे थोडे पदां आसात. म्हाका सांगलें फादर एक सांगला म्हूण सांगलें फस्ट सांगनात मागीर लो स्टार्ट करतात ते सांगूंक. मागीर आमी पुरो तें रेकॉर्ड करचें आनी गम्मत करचें आनी कालींग आसल्यार आमी तें गम्मत करून घटकांक वयचें. घटकान पाटी येताना जाल्यार ते एक बोलेरो गाडयेर आमकां एक संतोश जावचें एक विभिन्न फादर एक तुमी आमकां सांगात दवरचें तुमचें वर्तें देणें NYC, DYC, डायफरन्स खंयचेय कार्यक्रम आसूं दी बाब रॉनीक सांगचें एकच उतर युवजनांक रेजिस्ट्रेशन फीज दिवंक जायना जाल्यार म्हणना ती येवंक दीत आमी तांचे पयशे काडूंक नाकात. तांची आमी सर्वतोमुख अभिवृद्धी पळयचें, तांणी बरें जायचें आनी तांकां आमी कितें एक बरेंपण दिवचें आनी तें तांकां फायद्याचें जायचें म्हणून ती तांची आशा जावन आसली. कोणाय कितें जाय करिनासतना संतोशान उलोवची तुमची ती उतरां युवजनांक प्रेरण जावन आसात. युवजनांनी मुखेलपण घेवंक तुमी दिल्लें तें उत्तेजन दिल्ली सल्ला सुचना स्वीकार करचे तुमचें तें बरें म्हणून युवा संचलनाच्या अभिवृद्धी खातीर केल्लो तो सॅक्रिफायस युवजनां संगी युवकांवर एक सेवा दिलो एक खरो येजार तुमी बाब रॉन्स आजेकार. बापानो युवा संचलनान तुमी दिल्ल्या सांगातपणां सॅक्रिफायसा तुमच्या सेवेक आमी मंगळूर DSCची युवजनां प्रत्येक जावन प्रस्तुत वर्साची केंद्रीय समिती आभारी जावन आसा. तुम्ही दिल्लो मोग खंडीत विसरूंक जायना फादर. बरें कामां करतात धैर्यान मुखार वचा म्हणून पाट तापडून तुम्ही आमकां दिल्लें उत्तेजन आमी तुमकां ऋणी जावन आसा. बाबानो युवा स्फूर्ती जावन तुमी आमच्या काळजमानांनी सदांच आसात. मुख्य तुमचे यासाठी मिसांव बऱ्यान जावन दी. देव तुमकां बरी भलायकी संतोष समाधान दिवं दी म्हूण सर युवजनांतर्फे मागता. सादेपणे खालते तुमचे जीवन युवजनांक जाला तें प्रेरण. राज्य राष्ट्र आंतरराष्ट्रीय मट्टार युवजनां परजळोवंक तुमी जावन आसात कारण जावं दी तुमचें जिवीत सदांच नंदन. देव बरें करूं. देवरे करो कुमारी अंशिता तुमकां. आता मग क्षणात 2021 आणि 20व्या वर्षाची कार्यकारी समितीचे सदस्य फ्रान्सोचे बापू रॉनी अर्पिता.
सगळं पाटला 16 वर्सांनी मोठेला सोबडा सानो हांगासर फोटो आल्बम तांकां दिवतले अपेक्षिता दयाकर कार्यकारी समितीच्या सर्व सदस्यांनी मुखार येवचे सगळं समावेशनो आता 2019 आणि 20 वर्षाचे म्हणजे 71 कौन्सिलरचे अध्यक्ष मुखार येऊन फुलांचो जनो प्रामाणिक करतात सर्व वर्गाच्या अध्यक्षांनी मुखार येवचे अध्यक्ष तशेंच कार्यदर्शिनी दयाकर मुखार येवचे आणि प्रामाणिक फुलांचो जनो अर्पणचो मोगचलो मुख्य वेळाचा बाबरामीचे वयर मोग्ध बोलव बाबरामी कधीरेसो विशेष रितीन काढलेलो आमचो युवक 59 आंगडो मोकळे करच्यात आसलो हवकार पैदान केंद्रीय समितीचो आमचो युवक प्रतिनिधी सुशील नवशंकर हे कार्य सोडून वचतात अविरती करता विकासच्या रोजिंच्या बाब मॅक्सिंग नादाना वो अंग मोकळी करच्यात तुमच्या लागे विनंती करता सोयीस्करी व्यक्तताळी असो आवाज राहिली असो साठी मेहनत घालून बाबरामी सोडून स्पेशल आंदो काढला लाईक उद्घाटन करताना सोयीस्करी अनेक कडे टाळ्यांचो आवाज द्यायचो या कार्याचे अध्यक्ष आमच्या बीएससीचे विकास मनसीचर मॅक्सिम नादाना हांचे अध्यक्षीय संदेश फाटल्या 16 वर्सां ही वजनासून क्रिया जावन वावर केलो आयचो केंद्र व्यक्ती म्हणारी बाब नाल्ले सोडला आयचो केंद्रीय समितीचो नवो डिरेक्टर म्हणारी बाब अश्विन कार्डोजा कर्नाटक प्रांतचो आयसीएम अध्यक्ष मनीष जेसन प्रस्तुत आमच्या दिसो आयसीएम केंद्रीय समितीचो अध्यक्ष मनीष लिमा कार्यदर्शी विना तशेंच हांगा हजर आसता सर्व युवा मुखेल्यानो विविध ह्या केंद्रीय समितीच्या आनी तशेंच दुसऱ्या वार्डो आनी फुडगेच्या कार्यकारी समितीच्या सान्यानो माध्यम उपरांत हे आपुलबायेच्या सुबीतकारी वीक्षण करच्या सर्व युवा जाणांनो पयल्यान पयलें तुमकां हांव सरपणे मागतां 16 वर्सांचे युवा जाणां सोय दिसांव आमी संपले म्हणटा फराळीचे पूण आमकां ह्या जगाक युवा जाणांचे दिसांव संपले ना सदांच आसा तें फराळीन तांचे युवा मिसांव आराम करता आसतना विशेष करून ह्या आयसीएम वायसीएस ह्या संघटनांनी आपले मिसांव आराम करता आसतना सदां तांची प्राय करणारे प्राय उतर नाही देखून आम्ही चिकेवडं विचारले आता म्हणजे प्राय किती म्हणून संगीत म्हणतील बा आणि सांगले बाबा 49 म्हणून आणि लेख करे 16 वर्सां आधी जाल्यार 33 जेजूची प्राय प्रसार मारली आणि डीएसएच्या वडील आमी
त्या प्रोत्साहनाच्या प्रायर काका उपसर प्रोत्साहनाच्या खातीर आमकां ह्या जाकांक फेब्रेन सगळ्यांनी साव तितले कश्टांनी जायना युवा जनासोय साव कश्टांनी जाता कित्याक म्हळ्यार युवा जन हर एक नोव्याचें दिवपाचें आदलेंच आमी रिपीट करून गेल्या ताका तें सोमा पडना सोमा जायना ते वांच्या उदका वय हर एक वेळेर नितळ उदक नवेच उदक वाडोवन येता आनी पोरणे उदक तें पाशाक जावन येता त्या रितीन आनी देखून तें आमकां ह्या जागांक जाय तें कश्टांनी जाता फुडलेच्या मिसांवाक युवा जन सगळें वावर करूं पूण आमचे प्रयत्न आमी करता पूण सांगता आस दुसरे युवा मुखेली या पदाश्रमात असले तरणाटे ह्या जागी आसल्यार युवा जन सगळें वावर करूंक भोव सरीस जाता बापरानीचे थोडेच भौशे हांव चिंतिना आयज जवळ मनेस्त नवी नेल्सन उलयलो अध्यक्षान स्वागत केलो तशेंच जेसन सगळ्यांनी उलयल्यांत पदरावणीचे सगळे गुण भायर आयले म्हण हांव चिंतिना सांगत आस उलयले सगळे म्हण आयले म्हण चिंतिना तो एक गुणाचो भंडार म्हण आमी सांगेत रावणी आनी तातूंत विशेश हांव सोंपचें आनी म्हाका लायक जाल्लें पदरा पळयतना लायक जाल्लें ताचें एक खालतेपणाचो सादेपणाचो तशें गुण त्या वरी तो युवा जनांक जिखला आनी 16 वर्सां युवा जनां सगळें वावर करचें म्हळ्यार तितलें लाभ न्ही आनी आमच्या DSCन तेंच्या ह्या जाता तितले वर्सां वावर युवा जनां त्या लागीं म्हणलें हांव नेना ह्या नवी सेक्टर भितर पालरांनी आमच्या DSCन गड्ड्या जावची पळोवप कित्याक युवा जनां सगळें वावर करचो तें पंथ आव्हान एक चॅलेंज आनी हें चॅलेंज 16 वर्सां आदीं पालरांनी आराम केल्लें एका हंताक तें आयलां पूण युवा वावर करचो आख्या जायना तुमकां जें युवा वावर आसा आनी तो मुंदरून व्हरून ताका आसतना कंटिजान हे दळसो आमी आयकल्या प्रमाणे नेल्सनान सांगल्या प्रमाणे युवा जनांची कितलेशीं टेलिफोनाक तांच्या मोबायलार आसात आनी मुखार जाल्यांनी युवा जनांक तांकां विविध रितींनी विविध हंकार स्पंदन करूंक पडटलेंच आनी ह्या संदर्भात तांच्या ह्या फाटल्या 16 वर्सांच्या विशेष DSCन दिल्या युवा जनांक सगळें सेवा दिल्या 16 वर्सां खातीर हांव जेसच्या गवडी बापाक तर्फे आदलो गवडी बाप आतांचो गवडी बाप आनी आमच्या DSC तर्फेन पदरावणीक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी सर बरें मागता आतां मेंटल गॅडेफिकेट वर्क जावं येता DSCच्या आमच्या DSCन ही प्रक्रिया वर्गावरती करची ट्रान्सफर करची सुमार डिसेंबरांत आराम जाता नोव्हेंबर डिसेंबरान ती लिस्ट तयार जाता आनी ती लिस्ट डिसायबाक दितात हे सगळे ट्रान्सफर आसात ह्या वर्सा म्हणून ताच्या उपरांत ती लिस्ट डिसायड कन्सल्ट आसा तांच्या मिटिंगा दवरतात इतल्या जाणांक ह्या वर्सा ट्रान्सफर आसा कोणाकी चडीत पुरसूंका कोणाकी पाडये दवरूंका तांचे सनां घेता डिसायड उपरांत त्या कन्सल्टना पैकी थोड्यांक सुमार 12-13 जाण आसात ताचे खातीर 4-5 जाणांची एक कमिटी करून ह्या जागांक ट्रान्सफराची प्रक्रिया आराम जाता तेंच्या ह्या जागाक ती वर्ग करचे म्हणून आनी ती समिती बसून ही वर्गावरती तयार करता उपरांत डिसायबाक दिता डिसायड परत कन्सल्टन्सान दवरता जायत म्हण जाल्यार ती लिस्ट दिसा एक ह्या जागाक आपोवन सांगता जायते फावटी ती एक समिती केल्ली 4-5 जाणांची ताणें तयार केली पट्टी आख्या जाताना उरना तुमकां सांगतात हांव विगात जाल्या उपरांत त्या समितीक कोऑर्डिनेटर म्हाका केलो आनी आमी आदल्या वर्सा ती लिस्ट केली ह्या जाग्याच्या ट्रान्सफराची आमी केल्ल्या लिस्टेक 11 उरले 2 ह्या जाक उरले ते पुरो बदले जाले आनी ह्या वर्सा सादारण हांवें पळयल्या पैकी सुमार 8 जाणांचे आमी केल्ले लिस्ट ते व्यक्ती त्या जाग्यार ते उरल्या आनी ह्या लिस्टेर ह्या वर्सा पयलें नांव आसलें पदरावणीचें आनी आमी त्या समितीक पदरावणीक तेंचे भुरगे जाय की म्हणून चिंतून घंटा जाय ताका दिली आनी ती तशीच उरल्या नक्की देखून आमकां एक समाधान आमी एक सजेस्ट केल्लें भुरगे पदरावणीक उरल्या आनी ती तो वेगळीच तेंची जबाबदारी घेवंक आसतलो ह्या संदर्भात हे विधायकांनी मातूय बरें मागचें खातीर अपुरबायन मांडून हाडला हे मांडून हाडल्या सगळ्यांक अध्यक्ष आसूं खरी एकल्याची आनी डिरेक्टर आसूं नव्या डिरेक्टर आसूं सगळ्यांक हांव अभिनंदन पाठयलां भोव सूक्ष्मतरान ही एक संगती गमनांत घेवन
आतांचे कोविड-19 या एका परिगतेंत सगळ्या युवा जाणांक हांगासर येवंक साध्य जायना त्या खातीर सगळी मांडावळ केली कापूर पाहिजे कार्य आयच्या दिसा मांडून हाडला मांडावळ केल्या सगळ्यांक हांव अभिनंदन फाटीत आसतना पाद्रा लागीं सर बरें मागता हांवें उडोवन सांगलें एका ह्या जाग्याच्या दिनेंत युवा वावरूळ हांव जायना बगार तो सगळे नासता पर्यंत तो मुंदोरून वता आनी हो वावर पदरांनी नेस सगळे मात्र बघा येस मुंदोरून वरतलो येस सदांच वचो पाटिंबो युवा वावरांत आसतलो म्हणलो म्हाका भरवोसो आसा विशेष कार्य युवा जाणां तावन आनी ह्या शिवाय मातावन फाटल्या वर्सांनी जाल्या जावं पुरो 2 वर्सांनी कोडागू केरळा हे सगळे आवरांनी आयिल्ल्या वेळार तांकां स्पंदन करचे तांची रीत युवा जाणांक संघटन केली रीत जावं पुरो आदल्या वर्सा युवा जाणां खातीर समर्थन दिलें आमच्या येसनेंत विविध मट्टाची विविध हंताची वाड्या लेवलार सगळ्याच्या लेवलार वाड्या लेवलार येसीच्या लेवलार मात्र आसतना येसी भायर आसले आमच्या युवा जाणांक एक स्पंदन करचें आसली अपुरबायची कार्य तांच्या निर्देशना खाल फाटल्या वर्सांनी मांडून हाडल्या आनी हेर जायती कार्य ती फायद्याक पडची आसली ती खंडी जावं तुमकां कळीत आसात फायद्याक पडची युवा जाणांक एक बरी दिशा दाखोवची असले कार्यक्रमां पदरांनीच्या मुखेलपणान मांडून हाडल्यात तांकां खरेंच शाबासकी फावो पदरांनी परत हांव तुमकां सर बरें मागता सगळे एक डान्स केलो तुमचे निसां बरें आसा आमी मागता तितलेंच तुमचे निसां बरें आसा आतां घंटा घाटे वेता मुखार आमी केन्ना खंय गेले नुस्तेंची निसां तुमकां वडिलांनी दिल्लें तुमी घेतात आनी हे निसां सुफळ जावं सर बरें जावं म्हूण आमी तुमकां मागता तशेंच हांव एक अवकाश घेता पदाश्वेराक सर बरें मागो म्हाका एक आमी मान दिलें म्हळ्यार तो म्हजे समेत 1 वर्स मणकोळांत आसुल्लो ताची एक स्फूर्ती ती युवा जाणांचो वाव करची म्हाका मस्त लायक जाली म्हळ्यार नवेपण हाडटा नवेपण कांय एक नवी चिंता म्हाका कळीत आसा मणकोळ आसतना थंयसर एक उदकान आमी एक कार्यक्रम तांचो जो खंय कर्नाटक आयकालो तांचेच इनिशिएटीव काणी युवा जाणांक हाडून ते पयले प्रॅक्टीस केला ते सक्सेस जाता ती पळोवंक ते सगळे केल्लें आनी अशें एक नवेपणाची एक सगळ्यात पदाश्विना समय आसा युवा जाणां समय डिरेक्टर वावर करच्यांक युवा प्राय आसा जें म्हणोन ना बगार युवा जाणांक समजून जें तसलें सकत गरज युवा जाणांक ताच्या काळजांत एक जागो आसची गरज आनी हो जागो आमीच्या काळजांत आसलो आनी हांव जाणा पदाश्विनाच्या काळजांत तो जागो आसा आनी युवा जाणांक समजून जें सकत ताका आसा जायते फावटी हांवें ताका थोडे सांगे डिस्करेज केल्लें आसा कित्याक म्हळ्यार सांजेर सदांच युवा जाणांनी खंयच्या चटवाट घेवन भोव सांजे येवचे 7 वरांनी येवचे ते आमकां इंग्लीश सिनियर पात्रांक तितलें बरें जायना देखून थोडे फावटी काळाकांनी सांगिल्लें आसा युवा जाणांनी सांगिल्लें आसा पदाश्विनाक सांगिल्लें आसा पूण ताचें युवा जाणांनी स्पंदन करचें व्हडलें मन पदाश्विनाक हें आसा ताका हांव सर बरें मागता ताच्या युवा निर्देशकपणान सांगत आस हांगासर तुमी युवा मुखेलीच आसा केंद्रीय समितीचे प्रांतीय ते समितीचो अध्यक्ष आसा केंद्रीय अध्यक्ष आनी हुद्देदार आसात वार्डाचे हुद्देदार आसात अध्यक्ष आसात युनिटाचे सांडे ह्या थोडेपणी हुद्देदार आसतले आनी ह्या माध्यमा मुखार जायती युवा जाणां आयचे कार्य आतां ह्या वेळी ह्या मुखल्या वेळार हे पळोवंक आसतली ताका सगळ्यांक हांव बरें मागता आयज शिवाय कधीच पण खंयच्याच युवकाक पाड करिना जर एकामेकाचें स्पंदन बरें आसा जाल्यार आनी तें केलां आयज शिवाय आनी करनूच आसा आनी तुमकां गंडी जावन जर फादर राणीचेर अभिमान आसा जाल्यार न्ही राणी जावन मात्र बगार आयज शिवाय मात तुमकां बरेंपण लाभलां तुमची तेणी उजवाडा काडून सेवे मुखार मुखेलपण जातो आनी जिवितांत एक दिशा आपणावंक तुमकां ती आयज शिवाय सदांच आदार दिता सदांच मार्गदर्शन दिता तुमकां सुनेश सांगा बरें मगो म्हणजे 2 उतरां संपयता देव बरें करूं बबरावच्या मुखल्या दिसा वावराक बरें मागिल्ल्या मुन्सिंच्या बापानो तुमकां हांव कळसां हांव देव बरें करूं म्हणटा बबरावनी सगळ्या वावर केल्या सर्व अध्यक्षाचो अनुभव आनी मुखल्या त्यांच्या मिसावाक बरें मागिल्लो मोठे झळक आतां तुमच्या मुखार आमी दवरता ह्या कन्वेदीत आशिल्ल्या सर्वांनी हे सर्व मोकळी बसोन स्विकार करचें म्हणून तुमचे लागीं विनंती करता
दिवो हेरांक उसवाड दिता फुलच्या फुलांक हेरांक परमळ आसा वाळचें उदक हेरांची तान बागयता असलो पाद्रा बेकलो आमकां आसा झळसो दिवो हेरांक उसवाड दिता फुलच्या फुलांक हेरांक परमळ आसा वाळचें उदक हेरांची तान बागयता असलो पाद्रा बेकलो आमकां आसा बाप रोनी बाप रोनी हेरां खातीर जियेल्ली तुमची जिणी बाप रोनी बाप रोनी युवा जणांक मोगाचे उतरां कळण्यांनी युवा जाणां युवक जावून युवा शेतान पजळले देवाचो म्हणयारी तुमी जावून सेवेद्वारी मुखेलपण दिल्लेले बाप रोनी हेरां खातीर जियेल्ली तुमची जिणी बाप रोनी युवा जणांक मोगाचे उतरां कळण्यांनी रोंसाचे कार म्हणल्या लिखणे नांवान हर एक युवक काळीजी जिखूंक सकल्या ग्रेट मॅन ऑफ इंडिया गुजरात म्हणून 1000 युवा तोंडांनी हांसो दिल्या वडिलांच्या उल्या खालतेपणी आपणाक दिल्ले मिसांव जारी केला कवी जावून तुमच्या बरोवपांनी तालेंताचे भांडार रुपी जाला बाप रोनी हेरां खातीर जियेल्ली तुमची जिणी बाप रोनी युवा जणांक मोगाचे उतरां कळण्यांनी 16 वर्सां युवा निर्देशक जावून संचलनाची भरपूर सेवा केल्या उदेंतीच्या रोमाचे याजक जावून युवा स्फूर्ती बिरुद आपणाक पावल्या बाप रोनी हेरां खातीर जियेल्ली तुमची जिणी बाप रोनी युवा जणांक मोगाचे उतरां कळण्यांनी बाप रोनी हेरां खातीर जियेल्ली तुमची जिणी बाप रोनी युवा जणांक मोगाचे उतरां कळण्यांनी हॅलो फादर म्हटलं सबार वर्सांत हांव आमी केदाळे तुमचे लागीं उलोवन आसले हांव आनी 1 वर्स तुमी रावाचे आनी 1 वर्स तुमी कंटिन्यू करा पूण आज फायनली दीस आयला तुमकां आमच्या युवा वावरांतान आदेश मागच्याक फादर तुम्ही आमकां केवल निर्देशक जावन मात्र न्ही पगार एक बरो इश्ट जावन आत्मीक वडील जावन आमच्या सांगता सदांच तुम्ही हस्त्या मुखामळांत रावन आमची जिणी बऱ्या रितीन रुपीत करूंक तुम्ही कारण जाल्यात तशें फादर तुमच्या मुखल्या मिसांव वावराक तुमकां सर यशस्वी आनी सर बरें मागता थँक्यू फादर द ग्रेट इंडिया पाकिस्तान ऑल द बेस्ट नमस्कार बाप रोनाल्ड प्रकाश डिसोजा रॉन्स आजेकार हांचे विशयांत उलोवंक एक वरती दोस्काय पडटा आमी सांगचें तर हर एका पाद्र्यावांचो मोग करचो कसो म्हणून कर्मियांनी दाखयलो पाद्र्याब फादर रॉन्स आजेकार आनी असल्या पाद्र्या पासून
ICYM संचालन असो तो निर्देशक जाऊन ताणे चुंकान हाती घेत असताना त्या निर्देशकपणाखाल वावरलो अध्यक्ष जावन वावरलेलो अनुभव म्हजो आनी बापरांनी सांगता जायते बरेंपण हांवें आपणावन घेतलां आनी हो पाद्र्याब आज गंटलकेटे फिरगजेक विगार जावन वर्ग जावन येत आसतना तांकां जायतें बरेंपण आशेता आनी बरें मागता आमच्या निर्देशकपणाखाल हांवें अध्यक्ष जावन आसतना आमच्या कमिटीच्या संद्यांनी जायतो वावर केला जायतें तांचेतान आमी आदर्श जावन त्यो संगत्यो आपणयल्यात आनी त्यो जिवितांत आमी रुथा केल्यात आनी असलें एक लिसांव शिकयल्या बापरांस आजेकार तुमकां अभिनंदन अभिवंदन तुमकां सकयल बरें जावं. फाटल्या 16 वर्सांनी बापरांनी युवा जनांनी दाखयल्ल्या विशेष मोगाक आनी तांणी दिल्ल्या मार्गदर्शनाक आमी युवा जाणां सदांच तांकां ऋणी. तांचे मार्गदर्शन घेतिल्ले युवा जण आयच्या दिसा समाजाच्या विविध क्षेत्रांनी आपली सेवा अर्पून आसात. साबार संगती सांगून दाखोवच्या बदला जियोन दाखयल्ले विशेष व्यक्ती ते संगीत अभिनय लेखना अशे विविध तालेंतांचे रुवाळी ते जावन आसात. ही सर्व तालेंतां तांणी युवा जणांच्या बऱ्यापणा खातीर वापरून आमचे संघटन आपली कीर्त सगळ्यांनीतल्यांनी गाजोवंक तांणी वर्ती मिनात घेतल्या. तर हांव मेलरिडा रोड्रिगस 2014-15 अवधेच्या कार्यकारी समिती तर्फेन तांच्या मुखल्या मिसावाक बरें मागता. तांकां बरी भलायकी लांब आवक आनी मोतीक समाधान लाबोवन दी म्हूण मागता. देव बरें करूं. बापरांस अजेकार वय 2015 आनी 16व्या वर्सा ICYM अध्यक्ष जात आसतना तांचे सांगता भोव अपूर्वयाची ICYM असो वावर करूंक आमकां अवकाश लाभलो. आमच्या सगळ्या पंगडाक ते बरे मार्गदर्शक आसले आनी तांच्या मार्गदर्शना खाला निर्देशना खाला आमी जायतीं बरीं कामां मांडून हाडल्यात. बापरांनीचो भोव अपूर्वयाचो एक गूण सांगल्यार कसलेंय कार्य जावन दी कसले एक्टिविटी जावन दी कसलेंय एक मॅट काडूंक युवजन चिंता जाल्यार तांकां ताणें दिवचो पाठिंबो सहकार आनी मार्गदर्शन तें भोव उत्तम जावन आसा. बापरांस तुमकां आमी सगळे 2015 आनी 16व्या वर्साचे सगळे कावन्सील मेंबर्स एक्झिक्युटीव मेंबर्स सककर सांगता मेळोन तुमकां आमी बरें मागता. तुमी दिल्लो वावर खंडीत फळाबरीत जाला. म्हणजे सगळें टीम जें कितें आसा सगळे कावन्सील आनी एक्झिक्युटीव मेंबर्स बऱ्या पावंडाक पावल्यात. जें कितें युवा वावरा वेळार तांणी भेटयल्लो सॅक्रिफायस या वावर तो आयच्या दिसा तांकां प्रतिफळ दिते आसा. तुमी आमकां भोव अपूर्वचें मार्गदर्शन दिल्यार तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या मुखल्या मिसां वावराकी आमी बरें मागता. गंटलकटे फिरगेजीन दसून जायतीं तुमी युवा जाणां सांगता वडांक सकडांक सांगता घेवन बरीं नांवां घडच्याक तुमी कारण येतल्यात म्हूण चिंता. चियर्स फादरॉन्स. थँक्यू. बापरांनी म्हणटा आसतना आमकां पयलें उडास येवचें तांचें हस्कुरें मुकामळ. 8 वर्सां ICYM केंद्रीय समितीचे डिरेक्टर ते जावन आसले. तातूंत 4 वर्सां म्हाका अवकाश लाभलो केंद्रीय समितीचो संद जावन तांचे सांगता वावर करचो. आनी ह्या 4 वर्सांनी म्हाका अजाप जाल्लें कितें म्हळ्यार एका व्यक्ती थंय इतली सोंसणीकाय आसूंक साध्य आसा गी म्हणून. केंद्रीय समिती अध्यक्ष जावन आसतना 1 वर्सभर सदांय म्हणल्यार बरी आमी मेळटाले. हांव केंद्रीय समितीचो अध्यक्ष जावन आसलें वर्स मंगळुरांत ICYM मंगळूर DSCचें 70वें वर्स जावन आसलें. आनी ह्याच वर्सा कर्नाटका प्रांताच्या चरित्रांतलें पयलें नॅशनल यूथ कन्वेन्शन आमच्या मंगळुरांत जाल्लें. आनी कोणेय विचारल्यार म्हाका नॅशनल यूथ कन्वेन्शनाच्या सक्सेसाक कारण जाल्लें एका व्यक्तीचें नांव सांग म्हळ्यार खंडी जावन हांवें केदाळे सांगचें एकच नांव मनादीक बाब रोनाल्ड प्रकाश डिसोजा. त्या वेळी डिमॉनिटायझेशन जाल्लें आमकां थोडे प्रॉब्लम्स आसले. त्या वेळी कितेंच विचलीत जायनासतना कार्याच्या सक्सेसा खातीर आपले एक्सपिरियन्स आपले चतुराय वापरून कार्य यशस्वी जावचे बरी पळयल्लेंच ह्याच आमच्या ग्रेट मॅन डिरेक्टर मनादीक बाब रोनाल्ड प्रकाश डिसोजा हांणी. त्या वर्सा आमी म्हणून हाडली थोडीं कार्य रेड रॉक मँगलोर तुमकां कळीत आसा आतां तें चालू आसा. क्लीन अँड ग्रीन मंगळूरू मागीर सार्वत्रीक रजा सप्टेंबर 8 तारखेर जाय म्हूण खुद्द मुखेलमंत्रीची आमी भेट केल्ली. रोड सेफ्टी बाईक रॅली 70व्या वर्साचें सेलिब्रेशन आनी ताचे रिलेटेड सभार कार्य
आणि मुख्य जावन सोविनर पुस्तक अशें साबार कार्य आज बाब रॉनी फिरगजेजाक जावन घंटाल कटेवेच्या संदर्भी म्हाका हो सगळ्या 17व्या वर्साच्या समिती तर्फेन तांकां देव बरें करूं म्हणसो आनी तशेंच तांच्या मुखल्या मिसावाक सर बरें मागसो व्हरता अवकाश म्हाका मेळ्ळा ह्या खातीर देवाक हांव दिनो आसता. बाब रॉनी तुमकां बरी बळ भलायकी मागता. सगळ्या 17व्या वर्साच्या सर सान्या तर्फेन तुमकां ऑल द बेस्ट. घडयो त्यो उबल्यो वरां बदलेली दिसांनी, दीस आनी म्हयने वर्सांनी उदेली घडी तुमी आयसेवामाक आदेस मागची. मोगाच्या बाब रॉन साजेकार. संबंध शाश्वत वेगळेचार संबंधाचो अनेक अध्याय. 2017-18व्या वर्सा तुमचे सवे अध्यक्ष जावन सेवा दिवचें म्हजें वर्तें भाग म्हणयेत. देव बरें करूं तुमकां. तुमी दिल्लो तो मोग सहकार मार्गदर्शन आमी सदांच उगडासान दवरता आनी विसरूंक जायना तसली ती जावन आसा. फाटल्या 16 वर्सांनी तुमी दिल्ल्या सेवेक आमी आभारी जावन आसा आनी सबार युवा जनांची मनां तुमी जिखूंक पावल्यात. आनी फुडें तुमी वर्ग जावन वेचा तुमच्या मुखल्या मिसावाक घंटल कट्टे फिरगजीक वेचा तुमकां आमी सर युवा जनां तुमकां बरें मागता. मुखारी तुमची बेसावां अशंत उरोवन दी म्हूण आमी आशेता. तुमच्या मुखल्या मिसावांत देव तुमकां सदांच राखून दी सांबाळून दी म्हूण आमी मागता. देव बरें करूं बाब रॉन्स तुमकां. सुमेस्तांक म्हजो प्रणाम. बाब रॉन्स आजेकार. फाटल्या 9 वर्सां हांव न्हू बाब रॉनी सांगाता वावर केल्लो अनुभव म्हाका आसा. YCS संचलनांत केंद्रीय समितीचो संदो जावन आनी तशेंच ICYM संचलनांत केंद्रीय समितीचो अध्यक्ष जावन बाब रॉनीचे निर्देशकपण खंडी जावन बळ दिवंक शकला आनी तांचे तावन जायते अनुभव हांवें जोडला. बाब रॉनीन गाळे सांगचे आसा लायफ इज लायक अ बोट म्हूण. खंडी जावन जशें एक दोण उदकांत आपलें जिवीत सरता तशें बाब रॉनीन आपलें जिवीत युवा जनांकच अर्पिलां म्हणच्यार चूक जावची ना. फाटल्या 16 वर्सांनी युवा जनाचो निर्देशक जावन आतां प्रस्तुत घंटल कट्टे फिरगज म्हज्या शेजारी फिरगजेक वर्ग जावन वेचा ग्रेट मॅन ऑफ इंडिया पाकिस्तान गुजरात बाब रॉनीक सर बरें मागता आनी तशेंच मुखल्या मिसां वावराक मुखल्या जिविताक बरें मागता. देव बरें करूं. हॅलो फादर. फादर नमस्कारा. फाटल्या 2-3 वर्सां हांव तुमकां वर्ग आसा म्हूण खबर आसल्यार 2019 आनी 20 ह्या वर्साक तुमी आमकां डिरेक्टर जावन लाभल्यात. ही आमचें बागससे. 16 वर्सां युवा क्षेत्रांत निस्वार्थ सेवा करून साबार युवा मुखेली DSS प्रांतीय राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय मट्टार परसडूंक तुमी कारण करता जाल्यात. तुमी युवा जनाच्या वर्साक मांडून हाडिल्ली कार्यक्रमां यूथ बायबल कन्व्हेन्शन, यूथ मार्च फॉर क्रायस्ट, यू मीट आनी असली साबार कार्यक्रमां होगलेक एक पात्र जाल्यात. तुमच्या सांगाता एका वर्सा वावर करूंक अवकाश मेळ्ळो. युवा दफ्तराक व्यतिरिक्तना तुमच्यो त्यो हासो फादर म्हणटना कितें पुता म्हूण मोगान विचारिल्लें. गजाली करून गमत केल्लें. कुशलाय उलोवन इरो तूं ग्रेट गर्ल तो म्हूण उत्तेजन दिल्लें. कार्यक्रमाच्या तयाऱ्याच्या वेळार कितले राती वेळ जाल्यारय तुमी आमचे सांगाता वावुरिल्ले. सांगाता जेवता आसतना तुमी वाटचीं भुरगीं घट्ट जेवीसय म्हणलो हुस्को. आनी युवा दफ्तरांत हे सर फकत यादी मात्र. तुमी आमकां दिल्ल्या मोगाक मार्गदर्शनाक सहकाराक आमी सदांच ऋणी. तुमच्या मुखल्या मिसावाक सर युवा जनातर्फेन बरें मागता आनी आमचो सांगात बसयता. We will surely miss you, dear Father Rons. Jiwa wawalan iswan semadillah, sebagi mungkinan ubudillah. Zaidi yashashwikani karier pakhand, taj public yuva jana fahatillah. Tasira mahan व्यक्ती samasa Father Rons मानवीचे कार्य आम्ही सरळ होते ना हवेला दिगरला बाबरांस
देखो तुम्हें मुखार सच्चे आणि हांगासर उसका तुम्ही स्वीकार जेवण तुमच्या लागीं विनंती करता सगळ्यांच प्रांतीय अध्यक्ष मजलिस समितीचे अध्यक्ष आणि मानपत्र वाचचे वेदीचेर नजर आसच्या मंत्रीजे बापानो पदरांनी पदराश्विन लिओन विना आणि सर युवा मित्रां फाटल्या 8 वर्सांनी ICYM संचलनाक माणदी बापरांनी दिल्ल्या निस्वार्थी सेवेक आमच्या सर युवा जाणांनी आमच्या देशच्या सर युवा जाणांनी पाठवचे हे एक मानपत्र वाचून भोव अभिमान आणि खुशी भोगता भारतीय कॅथोलिक युवा संचलन केंद्रीय समिती मंगळूर DSS फाटल्या 8 वर्सां सावन मंगळूर DSSच्या ICYM संचालनाचे डिरेक्टर जावन तसेच युवा आयोगाचे कार्यदर्शी जावन आपली अमूल्य सेवा दिल्या मानाधिक बाप रोनाल्ड प्रकाश डिसोजा हांका DSSच्या सर युवा जाणांनी पाठवचे मानपत्र आमच्या मुखार रोनाल्ड प्रकाश सोज बापान आज भारतीय कॅथोलिक युवा संचलन मंगळूर DSSची केंद्रीय समिती तुम्ही घंटाल करते बिगार जाऊन वेळच्या संदर्भात तुम्ही युवा संचलनात फाटल्या 8 वर्सांनी दिल्ली निस्वार्थ सेवा वळखून तुमचो काळजा पावन उपकार टेकाव मान बगयताव बरल्या काळजान दिनवासतेच्या भोगणांनी तुमका DSSच्या सर युवा जाणांतर्फे हे मानपत्र अर्पिताव मोगाळ बापानो तुम्ही अजयकार फिरगजेच्या फमाद सजन गेल्या कुटुंबात मानेस मार्सेल डिसोजा आणि देवादीन एल्चिन आडवा हांचो मोगासो निमाणो पूत जावन 1971 एप्रिलाच्या 15 तारखेर जल्माल्या तुमचे प्राथमिक तसेच हायस्कूल शिकाप अजयकारांत संपवून कारकळातल्या भुवनेंद्र कॉलेजीत पदवी शिकाप जोडल्या 1989 इसवेत सेमिनारीत भरती झाल्या तत्वशास्त्र देवशास्त्र शिकाप सांझे सेमिनारी जेप्पू हांगासर तुम्ही संपवून 2000 इसवेत मे महिन्याच्या 1 तारखेर या जागी दीक्षा जोडली उपरांत बचपे फिरगेचे 2 वर्सां तुम्ही सहाय्यक ब्रिगाड जावन सेवा भेटयली त्यावेळार वारडो युवा डिरेक्टर जावन तुम्ही दिल्ली सेवा भोगलेली फावो ह्या वेळार 2002 इसवेत भगवंत हप्त्यांत 200 कलाकारांक संगता घालून 3.5 वरांचो जेजू नजरेन व्हडलो भक्ती नाटक करून मुखेलपण घेतलेले मात्र नाही असता तुम्हीच जेजू नजरेन पात्र करून अजूनही लोकांच्या काळजांत जेजू नजरेन म्हणल्या नावान कोणसोन आसात म्हणले थंयच्या लोकांतावन ऐकला उपरांत 2002 इसवेत मे महिन्यात तुम्ही बिदर मिसाव गावाक गेल्यात थंयसर उजिनी मिसाव ठाण्याचो सहनिर्देशक जावन भुरग्यांच्या तशेंच युवा जणांच्या प्रगती दिवशी वावर पेटयलो उपरांत 2004 इसवेत गौडी बाबाच्या आदेशाखाल युवा कॅथोलिक विद्यार्थी संचलन YCS असो नियोजित डिरेक्टर जावन नेमक झाल्यात 2005 इसवेत YCS हाचो निर्देशक जावन 2012 पर्यंत निस्वार्थ सेवा दिल्यानंतर 2012 जून महिन्यात मंगळूर DSSच्या भारतीय कॅथोलिक युवा संचलन ICYM हाचो निर्देशक आणि युवा आयोगाचो कार्यदर्शी जावन 8 वर्सां तुमची निस्वार्थ अमूल्य सेवा मंगळूर DSSच्या युवा जणांक दिली मोगाल रॉन्स अजयकार बापा मंगळूर DSSच्या युवा जणांक तुम्ही दिल्लो पाठिंबो मार्गदर्शन आधार सहकार आणि मोग सदांच उडासान दवरता असलो युवा जनासंगी युवा धार्मिक मुखेली जावन एका बरा इश्टावरी तांचे संगी बसोन तांच्या चिंताक सरी जाल्ली योजना रूपीत करून यशस्वी कार्यक्रम मांडून हाडली कीर्त तुमची ह्यापैकी गरज मात्र मांडून हाडचे आत्मिक कार्यक्रम
DYC डायफरन्स तसले कार्यक्रम तुम्ही यशस्वी केल्यात 2017 इसवेंत वा मंजुनाथ सर राष्ट्रीय युवा संमेलन 2,500 युवा हजारांसोन यशस्वी झाला तर तुमचो कळमेंतातलो वावर आधार मार्गदर्शन कारण खंडीत जावन हाजी कीर्त तुमकां फावो तुमच्या काळार उगडासांत दवरचे तसली कार्यक्रमां जाल्यात 2018व्या वर्सा औरामिंती कोस्टूंच्या केरळा कोडागू लोकांक तशेंच 2019व्या वर्सा बेळगाव कारवार केरळा हांगासर सुमार 2 करोड 25 लाख मोलाची वरवी 25 ट्रकांनी धाडून दिला 5 आस्पत्र्यांनी ICYM ब्लड अकाउंट तशेंच रेड ड्रॉप ॲप समाजाच्या बरेपणा खातीर आज कामयाब आसात युवा जनाच्या वर्सा सबार कार्यक्रमां तुम्ही मांडून हाडल्यात बेंगळुरांत मांडून हाडले यू कनेक्ट तशेंच मंगळुरांत आशिल्ल्या मायग्रंट यूथ हांचे खातीर यू मीट कार्य सर्वांच्या होबळीक पात्र जालें तुमच्या काळार जाल्ली मार्च विथ रोजरी वॉक फॉर क्राइस्ट यूथ मार्च फॉर क्राइस्ट अजिला केवे पॉन्ड क्लिनिंग खंडीत जावन विसरूंक असाध्य 2014व्या वर्सा ICYM संचालनाक बोलेरो गाडी येवंक तुम्ही काढली मिनत वरती ऑफिस पेंटिंग ICYM बोर्ड पाकेन दुरुस्ती काम तुम्ही केला तुमच्या मुखेलपणा काल तयार जाल्लो ॲक्शन सॉंग बुक गेम्स बुक आणि ॲक्शन सॉंग व्हिडिओ युवा जनाच्या वावराक खंडीत उपकारतले युवा जनाच्या वर्साक तुम्ही घडले ते गीत तशेंच लावला तो सिंपलाक उतरां तुमची शक्ती दाखयता तुम्ही सदांच पडद्या फाटल्यान रावन नावाक मानाक होबळीकेक आशे नासतना केल्लो वावर नीज जावन होबळीकेचो तुम्ही ICYM सांडलो घंटे फिरकशेक विकार जावन येत आसतना तुमच्या मुखल्या मिसावाक देव तुमकां ताच्या आशिर्वादांनी बरोवन जैत फाव करून दी लांबावक बळ भलायकी मोतीचे शांत समाधान तृप्ती मेळोवनी म्हणून आमचे मागणे तुम्ही आमच्या काळ समानात सदांच आसतल्यात बाबुरांस डिरेक्टर अध्यक्ष कार्यदर्शी आणि सरसंघ केंद्रीय समिती 2019-20 भारतीय कॅथोलिक युवा संचलन मंगळूर दिस 25 जुलै 2020 देव बरें करूं Wave Beats Music. Wave Beats Music.
आता या कार्याचो केंद्रबिंदू इव स्फूर्ती विरोध आपणायरो मम सर्वांचो वगाडिया जाग मराठी बाबरोच अजिकार इव जणाविषयी तशेंच येदोळलेल्या सभेविषयी आपली बोगणा वसरून तुमचे मुखार येता. आज भारतीय कथोलिक युवा संचार मंगळूर DSCच्या युवा जणांनी दिनवास कार्य हांगासर मनाळ हे म्हाका हे दिनवास कार्य कित्याक म्हळ्यार 16 वर्सां युवा जणां संघाता वावुरचे भाग देवान म्हाका फावो केल्ल्या खातीर आनी बऱ्या रितीन ही 16 वर्सां हांवें काडल्या कितें सण काडनासतना सुगमय सुलालीत म्हणटा भोव अपुर्बाय ही वर्सां कशी पासार जाल्यात आनी आज 16 वर्सां कशी गेल्यात म्हाका कळीत ना आनी ही घडी घट्टाक घट्ट वता आसतना फाटी पळयत आसतना 16 वर्सां जाली की म्हणल्यार भोगाप म्हाका येता आनी हाका कारण आमचे मंगळूर DSCचे युवा जण आनी तांणी म्हाका दिल्लो सांगात आनी तांचो भाव तांचे सांगता वस्ते भाव देवा म्हाका फावो केले म्हाका कळीत ना हांव बिदार आसलो बिदार आसतना थंयसर वावरतकच इल्ले कश्टाचे परिस्थिती तशेंच थोडे उडे 4 वर्सां 3 वर्सां काम करतात आनी ह्या संदर्भात म्हाका थंयसर वावर करूंक काडलें थंयसर ती एक वावर करची रीत म्हाका संतोशाची जाली आनी हांव तातूंत मग्न जालो आनी ह्या संदर्भात YCSY समा खातीर आदल्या आमच्या गोवळे बापान मानेक बाब लुईस पावल सोजान हो एक YCS असो हुद्दो स्वीकार करून म्हाका फुडें हाडला त्या दाळा थंयसर आसच्या आतां गोवळी बाब जावन असो मानेली बाब रॉबर्ट मिरांदा ताणें म्हळें फुडें हाडात ह्या जागना की हांगा पावन तुमी उडीचे की गोवळी बापान सांगलें की ताचें नांव आसा तो येवन आनी म्हाका आनी उडास आसा प्रतिभा रॉबर्ट पर्यंत आतांचे गोवळी बापान तेंच्या सांगलें आसा रॉनी तूं वच तुज्या कार्यतीक युवा जण लागता तूं वच वावर कर भोवशा त्या एका संदर्भात हांव फाटी फुडें चिंतीत नासतना हांव फाटी आयिल्लो आनी हांगा नियोजीत डिरेक्टर जावन म्हाका वावर करूंक आमी सुरवात केली 2004 इसवी आज गोवळी बापाक निमणत जाल्यार ते तांकां हांव आभारी म्हणटा आनी देव बरें करूं म्हणटा कित्याक म्हळ्यार तांणी म्हजेर दवरल्या विश्वासा खातीर आनी तांणी विश्वास दवरल्यान हांव चिंता YCSची 8 वर्सां हांवें बऱ्या रितीन संपयल्यात म्हज्या वावराक हांवें जस्टीस केला म्हणून म्हाका भोगता आनी म्हाका म्हज्या वावराक तृप्ती आसा देखून उल्हास काकान देव बरें करूं म्हणटा आनी आयुश्य मातशें हें सुकान घेवंक ये ताणेंच म्हाका सांगलें तुका अनुभव आसा घे पयलो हांव घर घालूं जाल्यार कितें गोवळी बाब सांगता देवाचें येवजण म्हणून हांवें घेतलें आनी वर्सां कशीं पासार जालीं म्हाका खबर ना 7 वर्सां जाता आसतना म्हजी वर्सां जालीं म्हणटा आसतना आतां असो गोवळी बाब मनाली भोव मनाली पिटर पावल सल्टान हांवें म्हणालें एक वर्स तूं राव हे युवा जाण्याचे वर्स एक वर्स तूं संपवन वच ह्या संदर्भात दोनी आमचे दोगी दिसपाक काळजा जावन उपकाराक येता तांणी म्हजेर दवरल्यावर त्या मोगा खातीर आनी पत्त्यानी खातीर आनी ती जबाबदारी दिल्ल्या खातीर म्हजे पत्त्यान आनी ह्या पत्त्यांनी हांवें जारयेक काडून तृप्तीदायक वावर दिला म्हणून म्हज्या मोगाक आनी ह्या संदर्भात मोन्सिंजर बेनीस मोरास प्रभू आमचे विगाजार आसले तांणी म्हज्या वावराक तो सपोर्ट म्हणटा आमी सहकार दिल्लो आसा ह्या संदर्भात ते निवृत्त तांकां तांचो हांव खूब आवडटा मग आज कार्याचे अध्यक्ष जावन आसले आमचे आतांचे विगाजार मोन्सिंजर मॅक्सिम नरनाबा पयलीं तांचो फाटी वळखतो ते हांगासर मोडान कापीक घेत आसले आमी थंयसर ऑलवेनाच्या वेळार आमी भगवतीच्या हातीर 11च्या घडयेर म्हळ्यार सांत आग्नेस स्पेशल ग्रावंडार ते कार्य जावचें आसलें पूण थंयसर आनी एक व्हायट हावसाचें कार्यक्रम लास्ट मोमेंटाचें अनाउन्समेंट जालें
ते महत्वाचं म्हणतात आम्ही चिंतले आणि ह्या संदर्भात वाटून वता लोक आणि हांगासरचे करूंक साधना लोक पूर्ण जाल्यार बेजार जाता ह्या संदर्भात ऑर्गनाची समिती आसली आणि ताणी वचून आमच्या विगारवार वडगांवच्या विगारवार ताणी विचार आणि हांव चिंतता एक थोडेच 10 दीस कितें त्या आवदेंत थंयसर 2031 लोक एकठांय जालो आनी कंडी जावन मनुष्य बाबा तुमी दिल्लो तो सहकार आमच्या रिवाजान आमचे कित्याक हांवें तांचे वळखून काम करचें तांच्या सांगात आसचें देखून तांच्या वावराक युवाजनांक तुमी दिल्ल्या वावराक येदो म्हणसर आमी यू कनेक्ट कार्यक्रम बेंगलोरांत आसताले ते घडयेन तांचे सगळे कार्यक्रम कॅन्सल केले आनी बेंगलोर येयले आसा तो उदास म्हाका अजून म्हज्या काळजांत आसा बाबा न्हू तुमकां दिनवास हे दिनवासाचे कार्यक्रम तुमकां दिनवास आज हांव कंडिशन उपकारायता म्हणजे वस्तेचें घर गवळी केंद्र म्हाका 16 वर्सांनी 4 दिनोत्तर म्हाका मेळ्ळा मनाजी बाब आरतार मनाजी बाब विन्सेंट मोंतेरो ते आतां बेंगलोरांत आसात मनाजी बाब विक्टर वचत ते कुलशेकार आसात आनी मनाजी बाब पिटर डिसोजा आनी म्हजी ते सर्व वस्ती आमचे कडेन आसात कार्यक्रमाक तेन्ना ताका टायम ना कटोकटी राती येवचे मदन राती येवचे हांगासर टायम टेबल दवरूंक जायना कित्याक म्हणल्यार तसली कार्यक्रमां आमची पयस पयस करता आनी जाल्यार ह्या संदर्भार म्हाका उडास काडीचें पडटा शारी दिलोत्तर आनी थंयसर आसल्या सगळ्या जागांनी युवा वावराक आनी दिल्लो पाठिंबो म्हज्या खालच्या मनांत आसा देखून तांकां सर्वांचो उडास काडटा सर ह्या जागांक आनी दिलोत्तर बापाक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक म्हजे वस्ते ही एक रितीचे सहकार ताणें दिला म्हाका सपोर्ट केला आज कितेंय म्हणा आज ICM संचालन इतले वायब्रंट जाला आमच्या बांगलादेशचे नांव सगळ्या संवसार दुनियेंत राष्ट्रा दुनियेंत पावना जाल्यार कारण आमचे युवा जन हांव म्हणटा बांगलादेशचे युवा जन तालंतवंत सत्याने भरलेले आनी सर रितीचे कार्यक्रमां करूंक साध्यश्ट युवा जन आनी केंद्रीय समिती घेत आसतना आमच्या बांगलादेशचे युवा जनांनी बऱ्यांतल्या बऱ्या मुखेल्यान म्हाका 8 वर्सां मेळिल्ले आतां मिशन पळय म्हाका 2 वर्सां 2 म्हयने ताचे सांगात वाव करूंक अवकाश मेळिल्लो आसा 8 अध्यक्ष बऱ्या रितीन युवजनांनी बऱ्या मुखेल्यान सोदून काडले आसा आनी तांचे पावन आनी ती कार्यक्रम समिती आनी आसात तसले तुमकां कळत आसा एक समिती सांगात आयल्यार महत्वाची कार्यक्रमां ती जातात आनी ह्या 8 वर्सांचो पयलो अध्यक्ष नेल्सन मनीस आसतना विशयात उलयलो तो फेसबूक कार्यकर्ता व्हॉट्सअप कार्यकर्ता म्हज्या विशयात थंय म्हजी खबर घरांत दिसता नेल्सन मनीस फर्स्ट 12-13 आसलो आनी ताची समिती आसली सेकंड शर्टान आमचो पयले बेंदूर थंय आसा मागीर तेरे बायल सगळे जावन ह्या तांच्या आवतेंत पयलीं कामाक जाल्यार मेलरिडा चेन 20 वर्सां उपरांत लेगीत तेन्ना तेंय बोळकुंजेचे कोण पळय लाबिना बोळकुंजे ताचे उपरांत बोळकुंजे सत्त सली DSCचे प्रेसिडेंट जाले मेलरिडा चेन आनी चवथो जावन ऑलवेन आग्रा मुखेली जावन ताची समिती जॅक्सन सिद्धा कट्टेसो आनी त्या वर्सा NYC जाल्लो उडास आमचो एलरॉय ओमदुरसो आनी जेसन चिट्टाडीसो आमचो आतां व्हडलो मनीस जाला लिओन हांचे सांगाता कार्यदर्शीक येवन कित्याक उडास काडटा कित्याक ते एक कॉम्बिनेशन अध्यक्ष आनी कार्यदर्शीने एक पोटी म्हळ्यार खंयचे कार्यक्रम जाता पयले ताणें सांगाता मेळचे आनी सांगात आसता देखून ह्या 8 वर्सांनी सांगात कार्यदर्शी जाल्ले आसात पयले नांव सांगचे ते पयले शेल्डन अश्विनी वेनिशिया आतां ते गल्फांत आसा जॅक्सन मागीर हांगात आसा प्रेसिडेंट अनसिटा हांगासर आसा उलयले आमच्या विशयांत आनी जॉयल कन्सेसो मेल आसा फेविश आसा विना शक्तीनगर म्हाका क्रेडीट खंडीत
वसा हांव ही सर हांगासर सगळी यशस्वी कार्यक्रमाच्या ह्या मुखेल्या कार्यकारी समितीच्या त्या वावराक जाला हांव ताच्या खातीर आसलो हांव ते खातीर खंड जावं सांगता तांच्या सांगात आसलो सगळी कार्यक्रमां यशस्वी जावं ते कारण जाला रात दीस वावर केला पयशांचे चिंता करनासतना खरें यशस्वी आमच्या दिवशी मेटा काडले आसा देखून ह्या संदर्भात आटी केंद्रीय समिती हे मुखेली हांवें वचून सांगिल्लें आसा तांकां हांव दिनवास पाठयता उल्हास पाठयता देव बरें करूं म्हणटा ताचे सवय मिशाल अशें उल्हास काडटा कित्याक म्हळ्यार हांव रेगुलर मात आयस गोंयांत आनी त्या संदर्भात ताका सगळो हात पुस्तक करीत आसलो सगळे हात पुस्तकाचे नियमा मागीर आमी वासी जेवडली कित्याक म्हळ्यार इलेक्शन जावचें नासलें आनी ह्या वर्साच्या दिसाचे मिशल ताची समिती आसली वंडरफूल समिती आनी पयल्या वर्सा ती इलेक्शन करून गोवा करपाक जावं PSP करून मस्त वावर केल्लो आसा हांव नवत वळख करून म्हाका वयर गेल्लें आसा देखून ताचो उडास काडटा आनी ताका देव बरें करूं म्हाका जोरान या नवी जोरान कित्याक तुमचे पावन हांव यशस्वी जाता देखून तुमकां देव बरें करूं आज हांवें उडास काडीचें युवजनाचें वर्स स्टार्ट करतना जेसार आसलो ताच्या उपरांत लियोन आयलो युवजनाचें वर्स गोवा करपाक केला आनी त्या वर्सा लियोन विणा आनी ताची कार्यकारी समिती केंद्रीय समिती आनी हें कार्य गोवा करपाक ताच्या वयल्यान आमचो सुद्दां दिसता व्हिडियो इतलो व्हडलो आसलो सगळ्यांक एक पळयत आसतना तुमचो मोग खंडीत जावन दाखयता सर युवजनां काँग्रेसच्या सर युवजनां केंद्रीय समिती आतांच्या संध्याकाळी हांव दिनवास पाठयता ह्या कार्यक्रमा वाटल्यान वस्तू वावर केला पळयतना कळटा रात दीस आसलेला तुमी हांव कडे येता पळोवन म्हळ्यार ती संवय जाली उडास आसतना तुमकां तुमी वावर करचे हांवें पळयला आनी खंडीत गोवा करपाचे तुमकां पब्लीक पावून जे कितें आयसीवाम आसा ते आमच्या युवजनांक हांव आमच्या लिडर्साक हांव आमच्या केंद्रीय समितीच्या संघटना म्हणून हांव अभिमान पावता खंडीत जावन म्हज्या जिवितांतली दनपार भाद्राबाद म्हज्या जिवितांतली ही वर्सां भांगराणी आसा कित्याक म्हळ्यार तो आमचो कोणाची म्हणाला आनी मुखार येवचो ना कित्याक म्हळ्यार आनी ट्रान्सफरा 6 वर्सां मारली 8 वर्सां देखून 16 वर्सां म्हाका एक गोवा करपाचो अनुभव आमच्या गवळी बापान आनी मुन्सिपालान एक अवकाश दिला देखून खंडीत जावन हो अनुभव विशिश्ट आनी विभिन्न आनी ताका फोव बी नेंगी पडीत ना पूण म्हाका तो मेळटा देखून देव बरें करूं म्हणटा आनी ह्या संदर्भात म्हाका खूब मोठी वस्तू जाण आसा त्या संदर्भात हांवें उडास काडिल्ली कित्याक थोड्या एकल्या दोगां सांगून उडास काडली हांव 2004 इसवेंत हांगासर शक्तीनगर आसलो शक्तीनगर म्हजी वस्ती आसली आनी थंय थंयसर म्हाका मुसणाची वळख जाली असली त्या विशयाचेर म्हाका रावंक थंयसर एका खूब म्हाजी म्हाका वळख जाली मग तें गेलें तुका ल्हान म्हजो मिस्टर हांगासर ताची मिसेस आसा आशा ती हांगासर आयला म्हाका पळोवन गजाल जाली एक सरप्रायज कित्याक म्हळ्यार तिणें वायफ सिस्टर आनी ऐश्वर्या ल्हान तिणें मस्त कमोव केला ती टायप करता आनी बारी हुशार SCCची सगळें काम ती करता आमच्या गोवळी केंद्रांत खंयचेय एक ऑफिस आसा अर्जंट फास्ट काम जाय तर खंयचे टायप कालवान जाल्यार तिका दिल्लें आसा आनी तिणें बऱ्या रितीन केल्लें आसा आज ह्या संदर्भात हांगासर आसा एक सरप्रायज तिका हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक म्हळ्यार सपोर्ट केल्ली व्यक्ती आमी खंयची जावन उडास काडिल्ली प्राणी आशा तुमकां देव बरें आनी एकलो व्यक्ती आसा YCS 2010 जावन म्हजे उठलो आनी कोणी न्ही जास्त एक वास वॉलंटियर जावन जालें 2020 तो येता तुमचे लागीं
आणि केदाळे फिरायला पंचायत वेळे रात्रीच्या अरे तो आयलो असा या त्याचे बाईक पूर्ण जाल्यार भारी वास आणि गुप्तुना आयुष्य माझ्या मोगान वैसेस मोगान म्हज्या मोगान तो म्हज्याच मोगान म्हणटा म्हज्या मोगान तो म्हाका हर एक रीतीन तरी एक वर्स हांवें कोम केले आसा देखून जास्त कांय ना गेलो थँक्यू म्हणटा आनी देव बरें म्हणटा आतां असो निर्देशक म्हणजे अश्विन कार्डोजा म्हणजे सांगता 2 वर्सां सहाय्यक जावन सहाय्यक एक वर्स सॉरी आणि डेजिग्नेशन आसलें आणि आता डिरेक्टर जावन आसा थंडी जावन काही अनुभव पडला आणि 9 महिने ताणें चिंती नाका 9 महिने ताणें डिप्लोमा केला आयुष्य विशयांत डिप्लोमा केला आणि युवा जणां विशयांत ताका भरपूर तरबेती गांवडोळ मेळ्ळा आणि ही मुख्य वर्सां ताची खंडी जावन फळां दितलो तरी आणि आयुष्य बरें मुखेलपण मेळटलें म्हूण हांव चिंता अखेर आसना आनी कोणाक सुटलां कितेंच ना आमकां उडास येना हांव सर आनी सो उडास तांचे नांवां करून म्हाका आतां फुरसत दिना वेळ दिना मस्तपणान उलोवप केला 16 वर्सांनी थोडे फावटी गेल्ल्या मनशा कडेन 2 फावटी पयलें गेल्लो आसा कित्याक म्हणाले विशेश कार्यक्रम करता आसतना आमी चड वचना डिरेक्टरांनी चड वचना आयुष्यमाचें तशें आमच्या आयुष्यमाचें कन्नड तेच चोवन घेता कलेक्शनाक घेतात ताचे सांगता तास दाखवता थोडे फावटी तें जावन करता पूण वायसीसाचे कार्यक्रम करता आसतना आमी वैयक्तीक जावन आमी कॉन्ट्रॅक्ट केलो आनी मुसणांनी म्हाका कुमोव केले आसा चड गाणीचो त्या संदर्भार उठास काडटा आनी ताका देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आनी युवा जनांचेर दवरल्या मोगान हांव युवा जनांचो प्रतिनिधी जावन वेचें आनी तशें उदाहरणाचे आमच्या समाजांत आसा आज मंगळूरची देशाचे सहकार येता कित्याक सक्सेस जाता म्हळ्यार उदाहरणाच्या गाणी घातल्यो ताच्या बऱ्या मनावर आनी तितलें बरेंपण आमच्या लोकांत हें आसा आनी तांचे जावन आमची युवा जन प्रचलन आसा वाराड्यान जावन ती घाटाकात जावन घाटाकात जाल्यार हांव चिंता लाखांनी करसून कार्यक्रमां काडची आसा तितली तांक आमच्या युवा जनांक आसा युवा जनांक मंगळूरच्या युवा जनांक त्या 16 वर्सांनी तुमी म्हाका आदार दिला म्हाका सर तिचे फाटी वचून दिला आज जे कितें 7 जाणां आमचे युवा जनां जावन काही 7 जाणां तें तुमचें जावन घाटाकात जावन आनी वाराड्याक जावन तुमी दिल्या सहकारान हांगा आमी कार्यक्रम करून तुमी येनातले तर तुमी सहकार दिनातले तर घाटाकात जावन प्रोत्साहन नातलो तर उत्तेजन नातले तर थाणी येनातले तर आमी देशीची आसून कालें करूं जाता कांय करूं जायना देश जास्तीत वाराड्याक आनी घाटाकाच्या युवा जनांक हांव सर युवा जनांक 8 वर्सांनी आयुष्यमाच्या 8 वर्सांनी कार्यक्रमाक तुमी बरे तरेन कुमोव वाराडो अध्यक्ष कार्यदर्शी वाराड्यांनी पळया तुमी 70th इयराच्या बुकान पळया कितली पुरा कार्यक्रम वाराड्यान जाल्यात देशीची जाल्यात युवा जनांनी केल्यात घाटाकाची आसा तातूंत आनी 70th अंक काडटा आसतना हे 4 हांव चिंता ही वर्सां तेंची वर्दी घालनात 70 वर्दी करियत पडना आनी तो कंप्लीट करियत पडना तितली हिस्ट्री आमच्या देशाची आमच्या युवा जनांक हांव जाल्लें आसा देखून देवाक हांव अर्घां दिता आसतना हांव कडेन जावन अर्घां दिता कित्याक म्हाका 16 वर्सां हांगासर अवकाश दिला आनी नवें एक गजको काम म्हाका मेळटा थंयसरी हांवें वावर करून म्हजे खातीर माता म्हणटा कित्याक म्हळ्यार गज हांगा एकच चिंतपाचें ओके दुसरें ओपिनियन आसूं पूण यूथ मेंटालिटी थंयसर तशें न्ही मालगडी आसात भुरगीं आसात युवा जन आसात ते एक विशिश्ट अनुभव देखून ते आमी सांगून हांवें जय जगच्याक तुमचे मागीर आसो आदार मागता सर इश्ट सर ह्या जाग्याक हांव देव बरें करूं म्हणटा आमी करता आमी वता आसतना आमी पाद्रांक फस्ट कार्यक्रमाक सर ह्या जाग्याक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांणी दिल्ल्या सहकाराक आनी आर्थीक रितीन आमकां कुमोव केल्याक इतलें सांगून कोणाक सोडलें हांवें ना आमच्या समितीक
आताच्या समिती आदल्या समितीच्या सहकार्य समिती सांगण्यात देव करतो म्हणून म्हणजे दोन व्यक्त करता. थँक्यू व्हेरी मच तुम्ही दिला मग आपण तुमचं मोग वळण म्हणजे खाडीच बरं नाही इथलं मोग इथले नस आहे इथले त्याला म्हणतात तुम्ही दाखवलेली मोगाची रीत दाखवलेली आणि म्हणजे विषयात तुलेला नेल्सन आणि अन्सिबा देव बरोबर. थँक्यू व्हेरी मच. सर्वांकडे मागावर आपल्या काळजाचे बघा अवसरला बाबराव नाशे कारण तुमका हाव दे बरे करवता पियो पुराक दिल्या जय के विसर नाही तसेच आमच्या कार्याक आधार दिल्या सर्व बरामनाच्या व्यक्तीचा उपकार मागून आम्ही खंडित विसरणार. केंद्रीय समितीच्या जनरल कार्यदर्शी वीणावास संचेतान उपकार आठवणचे विसरा. 8 वर्सां ICYMचे डिरेक्टरचा आपली अमूल्य सेवा मंगळूर केसीसीच्या दिवसांना खातीर भेटप गंडर गड्डे फेकचे विकास सांगेच्या आमच्या मोगाळ रॉनी बापा विदाय मागोम आणि तांच्या मुख्य मिसामा बरे मागोम आसा केल्या या कार्याक हजर जाल्ल्या सर्व उपकाराक हांव तुमचे सवे मुखार हजर आसा. पयल्यान पयले हांव धन्यदेवाक आयचो वर्तो दीस फावो केल्या खातीर अर्घ दिता आणि बापरावने 8 वर्सां इव संचलनाचे डिरेक्टर जावन दिल्या. हांव उपकार आठयता मंगळूर केसीसीचे विकारचराक मसेंजर मॅक्सिम नरना बापाचो. तांचो आदार आनी पाठिंबो आमकां केन्नाय लागता. आज आमच्या आनी फादर रावणीच्या मोगान हांगासर येवन बऱ्या मागयल्या तुमकां सर्वांचे तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. बापरावनी संगता अध्यक्ष जावन भाव दिल्ले मंगळूर केसीसीच्या ICYMचे सुकान धरले बापराव साजेकार हांच्या मोगाचे 8 वर्सांचे अध्यक्ष हांगासर आसात. तांचो हांव काळजांत उपकार आठयता. हांव उपकार आठयता आमचो युवक बापराव साजेकार विशेष सांको पायस करून सहकार दिल्या संपादक सुजय लोबो संपादकी मंडळी आणि प्रत्येक सांको हांको पायट काडून आमकां कुमो केल्या श्रीमती आशा मोतेरो शक्तीनगर तुमचो हांव काळजांत उपकार बावडटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. आमचो प्रांतीय अध्यक्ष जेसन पेरेरा आमचे सवे आसा तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. बाप रावणी विशयांतली आपली मोगनां अनुभव मांडून घेतल्या 2012-13 वर्साचो बाप रावणीचो पयलो अध्यक्ष नेल्सन मॉनिस तुमचोय हांव काळजांत उपकार आठयता. हे कार्य यशस्वी करून कुमो केल्या सर्वांचो प्रत्येक जावन ICYM केंद्रीय समितीच्या सांद्याचो सर्व आदल्या ICYM केंद्रीय समितीच्या सांद्याचो हे कार्य यशस्वी करून कुमो केल्या सर्व युवासांचो हांव मनपूर्वक उपकार आठयता. प्रत्येक जावन परचेस दीस ICYM संचालनाचे सुकान हाती घेतलेल्या माननीय बाब अश्विन कार्डोजा हांचो तुमच्या सहकाराक देव बरें करूं लागेल. या कार्याक संशोधक संदिला जॉसलिन तुकाय देव बरें करूं. तशेंच डेकोरेशन केल्या ड्रीम लाईट इव्हेंट्स शांबूर फोटोग्राफी केल्या राहुल किनिगोडी तुमकाय देव बरें करूं. आखरे ह्या कार्याचे प्रमुख व्यक्ती आमचो मोगासो आपल्या जिविताची 16 वर्सां इवसना खातीर करसिल्लो इव स्फूर्ती बिरुदांकीत बाप रॉन्स तुमचो आमी काळजांत उपकार आठयता आनी मुख्य मिसाबाक सर बरें मागता. आमी तुमकां विसरचे ना. तुमच्या निस्वार्थी सेवेक आमी तुमकां सदांच ऋणी. दी ग्रेट मॅन ऑफ इंडिया पाकिस्तान गुजरात यू विल बी इन आवर हार्ट्स फॉर एवर. देव बरें करूं फादर. तशेंच हांगासर बाप रावणीच्या मोगान हजर आसलेल्या सर्वांचो हांव एका सुत्रान देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. सर्वांचो उपकार आवडला कुमारी वीणा वास्तुकाम काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. मगच्या ह्या कार्याचो अखेरेचो वटो सोलून वचपाक हांव मुखार आपयता आनी जेसन पेरेरा शिकता तुमकां. जेसन उलोवच्या एका मिनटा वयर हांव उलयतां. पयल्यान पयलें विशेश आज लाईव्ह
जाते तसा आणि आजे जतन घेतला विष्णान आणि संजय खंडी जाऊन आमच्या या अंगतावून लाईव्ह करून जायते वावर केल्या त्यामुळे त्या नाटापून आणि जायते चित आपल्याला आठयला आणि उठल्यानी सांगा दिला तेच कम्प्युटर वावरांत आणि बरें सांगा दिला तांकां देव बरें करूं म्हणटा आणि विशेष रितीन सर युवा जाणार कित्याक तांणी आमचो उलो आमच्या आपोवणे स्विकार करून तांणी घराच रावून हांगासर आमकां विशेष दितात सो हांगासर इंस्टाग्राम या युट्यूबार पळोवन त्या सर युवा जाणांक हांव प्रत्येक रितीन देव बरें करूं म्हणटा आणि विशेष रितीन विनाक आणि लिओन हाच्या फाटल्यान त्या दोगांचो हात व्हड दुनियेत उठल्याचो हात आसा आनी ते दोन गाडयो आमी दिवया देव बरें करूं म्हणटा आसतना आणि विशेष रितीन मोन्सिंजर मॅक्सिम रोडना बाप्पा तांकां म्हाका तांचेर व्हडलो अभिमान कित्याक म्हजे विकार जावन आसले मान्य आमी हांव आनी लिओन केल्या फादर अशें आमचे फादर रॉनी राजेश काली आसा दिनवास काली एबीएन तक्षणा हांव येता फादर आमकां फादर मीस आसा व्हडलो हांव येता खंडी जावन हें जावन आसा तांचें बरें पण फादर थँक्यू व्हेरी मच